मोगाल बावा भयणीनो, मोजे सोवे रिगून रावात. हें जेजूचें आमंत्रण क्रिस्तांवाचो भावार्थ क्रिस्ता कडेन जिवो संबोध घडून हाडटा. विशयाचेर उजवाड घालतना आमचे धर्म प्रांतीक दोतोनीचें केंद्र लोकांक क्रिस्ता कडेन संवाद करूंक मदत करता आनी जेजू वरवीं प्रभावी दोतोन आनी आकारणी फुडें व्हरूंक आदार दिता. उद्देश म्हणल्यार लोकांक फकत संपर्कांत हाडप न्हय, तर तांकां जेजू कडेन जिवीतभर आनी आत्म्याचो संबंद घडून हाडप, अशें पाप सायब जुआंव पावलो दुसरो हाणें कातेकेजी त्रादेंदे हातूंत सांगलां. धर्म प्रांतीक दोतोनीचें केंद्र भुरग्यांक, तरणाट्यांक आनी वडिलांक शुभ वर्तमानाची मुळयां आनी कातोलीक शिकवणेक तयार करता. धर्म प्रांतीक दोतोनीचें केंद्र पुराय वर्सा खातीर येवजिल्ल्या वेगवेगळ्या दोतोनीच्या कार्यक्रमां वरवीं देवाची पोरजेक शिसापोरी प्रवास करूंक तांकां सांगात दिवंक आपयता. तशेंच देव संदेशकारां खातीर वर्सुकी जेजूचे संदेशकार कुर्स आयोजीत करता. ते भायर धर्म प्रांतीक दोतोनीचें केंद्र कातोलीक पवित्र सभेची दोतोनींत आशिल्ल्यो शिकवण्यो खोलायेन समजून येवपा खातीर धर्म प्रांतीक पावंड्यार डिप्लोमा कोर्स घडून हाडटात. तेच परी भावार्थ्यांक उदार मनान हे संदीचो वापर करूंक उर्बा दिता. तशेंच ओत्मीक आनी भावार्थ्याचे नदरेन हे वरोस बोर चलपी कार्यावळींत पुराय मनान वांटो घेवपाक उलो मारतात. धर्म प्रांतीक दोतोनीचे केंद्राचो दुसरो कार्यक्रम म्हणल्यार भावार्थाच्या आकारप्यांची मुळावी आकारणी, बेसीक फॉर्मेशन ऑफ द फेथ फॉर्मेटर्स नांवाचो कार्यक्रम. हो थोड्या काळाचो शिकवण घेवपी कोर्स फिरगोज आनी वाराड्याच्या पावंड्यार नव्या संदेशकारांक दोतोनीचो वावर बरे तरेन फुडें व्हरूंक तांची तयारी करूंक हो कोर्स घडून हाडटात. आमचे फिरगोजेंतलो खंयचोच संदेशकार फावो ते आकारणे बगर उरचो न्हय आनी पद्दतीन आनी जिवीत दिवपी रितीन भावार्थ पावोवंक तयार आसचो अशी त्या कोर्साची इत्सा आनी हुस्को आसा. भावार्थाची आकारणी पुराय जिवीतभर चलपी प्रवास. हें मनान दवरून आमचे संदेशकारां आकाज, जेजूस आनी टिकाज ह्या धर्म प्रांतीक दोतोनीचे केंद्रा काळार आसलोल्या ह्या संस्थेंतल्यान फिरगोज आनी शाळा मदें संबंद बांदून हाडटात. फिरगोजेचे मिसावाचे सेवक जाल्ल्यान धर्म प्रांतीक दोतोनीचें केंद्र मोजे सोवे रिगून रावात ह्या विशयांत रुजलां. फिरगोजेच्या दर एका वांगड्यांक पवित्र पुस्तक, साक्रामेंट्स, मागणे, दोतोण आनी समाजीक जिणे वरवीं क्रिस्ता वांगडा एकवटून रावंक मदत करपाचो हावेस बाळगिला. गवळी बाप पाद्र विगारांक, पादकुरांक, कोपेलावांक आनी एबी काळा वावुरपी शाळाच्या जबाबदारेच्या मनशांक हो गवळीक वावर भावार्थाची आकारणी करून आनी धर्म प्रांतीक दोतोनीचे केंद्राचे मार्गदर्शना खाला फळादीक करूंक उलो मारता. जेजू सोवे कोळ रिगून रावंक, भावार्थांत वाडूंक आनी बरें फुळां दिवंक धर्म प्रांतीक दोतोनीचें केंद्र आमकां मार्गदर्शन दिवन हीच आमची मागणी.